like, subscribe and get notified. The collection of wild mushrooms in Goa has been banned to prevent ecological damage, as the traditional plucking of these mushrooms has been linked to soil degradation and the disruption of local ecosystems. However, for many in Goa's rural communities, it is not just a seasonal tradition but rather an opportunity to earn few cash. While the practice has been criticized for its potential environmental impact, many villagers argue that they have long maintained a balance between their needs and the environment. श्रावण महिनो चालू आसा आणि सगळ्यांची फेवरेट गावठी अळमी आमी पळयतात की सगळे गोंयभर जी गांवचे लोक आसा हे रस्त्या सायडीच्यान खोल्याक बांदून विकतना. पण ही अळमी आमकां हे कशी मेळटात आनी हे लोक खंयच्यान हाडटा हे अजून पर्यंत चडशे लोकांक खबर आसपाना. आयज हांव स्वता येयल्लो आसा ही अळमी काडपा खातीर पळोवपाक की कशें काडटात ते. चल तर पळोवया आमी ही अळमी कशी काडटात ती. आतां हांव सद्याक सांग्या वयलो जो बॉर्डरी वयलो गांव आसा कल्ला ह्या गांवाक येयल्लो आसा आनी हांगच्यान काही असे लोक आसात हे म्हाका हांगा घेवन येल्ले आसा अळमी कशी काडटात आनी कशी मेळटा हे दाखोवपा खातीर. आख्खे रानपाड घालून लास्ट फायनली आमी पळोवंक शकता एक रयणी की थोडीशी अळमी मेवळ्ळी आसा. आतां ती कशी काडटात ते पळोवया आमी. जी रानां अळमी आसता ती श्रावणात 3 दीस पयलीं येता, 3 दीस 4 दीस पयलीं येता. मागीर ही टोटल 10 दीस अशी आसता. मागीर ती आमी अर्दी काडटा आनी अर्दी आमकां दवरिता आनी चड मेळ्ळे म्हणटाना आमी बाजारांत व्हरोन विकता. फॉरेस्ट म्हणटा ही अळमी बॅन करता म्हणून, पूण आमी जी फुलां आहा ती तशी रयणी दवरिता आनी ही कळे आसता तेच काडटा. आनी म्हाका दिसना इतली व्हडली कितें इकोसिस्टम हांगा डॅमेज जाता म्हणून एक मशरूम काडल्यार. आनी ही फक्त 2-3 दिसां खातीर आसता. तेच खातीर ती कोण बाजारांत व्हरोन लोक विकता. तेंगेले थोडे पयशे मेळोन तेंगेले थोडे फेस्टिवल बरे भशेन सेलिब्रेट जाता. आनी कोण अशें तुमकां मेळ दिसपाना जी पयशेकार आहा ती अळमी काडटा आनी गरीब आसा तीच थोडे पयशे करपा लागून ही अळमी त्रास काडून ही रानांत डेली मॉर्निंग वचोन ती अळमी हाडून बाजारांत व्हरोन विकता. आनी ती चड एक्सपेन्सीव दिली म्हणून बी एक्सपेन्सीव म्हणपा न्हू, कित्याक तेचे खातीर खूब त्रास काडपा पडटा. लोक ती 5 उठोन वयता, 4 उठोन वयता आनी भरपूर लोक वयता म्हणटना कॉम्पिटिशन बी जाता. कित्याक खंयच्या रेणीची कोणू व्हरोंक शकता. तेचे खातीर लोक बेगीन जाता तितले बेगीन वचपा पळयता आनी बाजारांत व्हरोन विकता आनी ती अशी करून तेंगेलें पोट भरता. आतां हांवें स्वता जावन ही अळमी कशी काडटा हे एक्सपिरियन्स घेतलो. तेजेर म्हाका कळोन येयलें की हेजे फाटल्यान खूब मेहनत आसा, रान भोंवपाक पडटा. आतां पळोवंक शकतात हे जे आतां बिंदेश आसा तेजे म्हणण्या प्रमाणे ते अळमी जी आसा फुल्लेली मेवळी जाल्यार ती काडना आनी खंय तरी ती काडना जाता ते किडे खातात आनी खंय तरी ते इकोसिस्टमाक तितलोय जो डॅमेज असो जायना. फक्त कळे आसात ते बी मेवळ्यार ते व्हरोन बाजारांत विकता आनी ते विकले जाल्यार तेंचे खंय तरी ते श्रावण म्हयन्याक जे फेस्टिवल येता ते तेंचे खंय तरी भागता. तेंचे पयशे जे तेंकां मेळटा आनी ते फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक पावता. सो हे सगळे जे गांवचे लोक आसा हे सामकेच अवलंबून आसा अशें म्हणूंक शकना. पूण काही फेस्टिवल हांकां अळमी ही आसा ही विकून तांकां पयशे मेळटा आनी ते सेलिब्रेट करता. अळमी सोदप इजी ना, कारण अशें पळयात हे दोंगर सगळे चोडोन जे रोयणी आसा थंय सोदपा पडटा. थोड्यो रोयणीर येतात तशी झाडां मुळांनी येता. सो पोत्र्यापणां आसल्या कारणान ती दिसना. सो अशें पोत्रोय बी उस्तोवपाक पडटा आनी वयर चडपाक पडटा आनी देंवपाकय पडटा.